आमचे बरोबर आसात सोशल वर्कर कष्टबाब. कष्टबाब, आयज तुमी गोंयांत पळयतात वचत ती स्ट्रायक चलता आनीक आयज जो गोंयांत स्ट्रायक चल्ला ताजे 100 दीस कंप्लीट जाल्यात. जर एक क्रिकेट प्लेयरान सेंच्युरी मारली जाल्यार सगळ्यांक खबर उरता की कितली बॉलांक ताणें सेंच्युरी मारली आनी केन्ना मारली म्हणून. पूण आयज आमचे गोंयचे भाव खंय तरी उपोशणाक बसतात आनी 100 दीस बसतात जाल्यार तातूंत भितर एक मंत्र्यान सांगलें की आपल्याक खबरूच ना तांणी 100 दीस जाल्यात, ते स्ट्रायका बद्दल खबर ना आनी आपूण टीव्ही पळयना. हाजे बद्दल तुमकां कितें दिसता? एक अजाप अशी दिसता की जेन्ना लोक आंदोलनाक बसतात थंय तांणीक आमगेले जे कोण राजकीय नेते आसा तांकां कळना आनीक बारीक बारीक गोश्टी तांकां कळटा जाल्यार ही एक खरें म्हळ्यार दुखाची गोश्ट. कारण तुमकां निवडून दिला, तुमकां आमदार मंत्री केला, कित्याक लोकांच्यो ज्यो कितें समस्या आसा ताजे हल करपाक तुमचे कडेन जायना जाल्यार हरकत ना, तरी सुद्दां तुमी तेंचेर एक नदर घालपा जाय, विचार तांकां विचारपा जाय कितें जालें तें. आयज आमी गोंयांत पळयतात आमचे दोंगर उरली नात, मँग्रोव्ज उरली नात, न्हंय सायडीच्यान तुमी रोड करपाक लागल्यात आनी हे सगळे भायले लोक येवन गोंय विकती घेवपाक लागल्यात आनी गोंयांत जो हाहाकार चल्ला तो पळोवपाक गेलो जर जाय जाल्यार हाज्या पयलीं 10 वर्सां आमकां अशें केन्नाच पळोवंक मेळना. हाजे बद्दल तुमकां कितें दिसता? न्ही, हें आज पळय गोंयांत कितें घडटा ताका जबाबदार आमीच, खरेपणी पळय जनता जबाबदार. कारण आमी म्हणटा हे आमी निवडून हाडले लोक तांकां हें करता जाल्यार म्हाका एक सांग, आमकां 5 वर्सां एक संदी मेळटा तांकां निवडून हाडपाक. जेन्ना असलो कोण एक मनीस, कोणूय व्यक्ती, कांय व्यक्ती, कोण म्हणटा कांय व्यक्ती जेन्ना अशें करता न्ही त्या मनशाक घर बसोवपाचो वगत येयल्लो आसा. आमी विचार करपाक जाय कोणाक हाडपाचो आनी कोणाक हाडपाना तो. कारण जे मनीस असली वायट करता न्ही तांकां खरेपणी घर बसोवपा जाय. माळ म्हयन्यात रुखावयल्यान कुसाकडी सकयल जेवतात तेन्ना आमी पित्रां आयलीं म्हणटात. इलेक्शनाच्या टायमाचेर भरपूर स्किमी काडटात. गेल्ले फावटी तुमी पळयलां की वर्साक 3 सिलिंडर फ्री दितले, कोणाक आनी कितें दितले, आनी आतां बी स्किमी येतल्यो की जे मनीस लग्न जालें ना तांचे आमी सोयरीक करतले म्हूण. ह्या हाका बळी पडप काय ना दिसता तुमकां? हे ताका बळी पडप म्हणल्यार एक पिशेपण आनी जे मूर्ख लोक आसा ताका तेच बळी पडटले. कारण आज खरेपणी वोटर भरपूर शादूर जाल्लो आसा आनी हांव म्हणना कित्याक लागून हे अशी करून ह्या विचित्र मनशां निवडून हाडटा ते. आज सबंद देशभर पळयलो न्ही जाल्यार बदलाव जायत आसा आनी हांव अपेक्षा दवरता गोंयांत असो बदलाव जातलो असो. गोंयांत पावस पडलो की अळमी येवपाक लागतात. तशेंच इलेक्शन डिक्लेअर जालें की काही माजी आमदार, काही सोशल वर्कर आपल्याची वयाची मर्यादा पळयनात. म्हाका काही 70 क्रॉस जाले पूण ते म्हणटात आमी इलेक्शनाक उबे रावतले आनीक आमी इलेक्शनाचे उमेदवार आसा म्हूण. ह्या जाणटेपणान तांच्यांनी सारकें चलूंक जायना, सारकें उबें रावूंक जायना, तरी आसतना ते इलेक्शन लडोवपाक सोदतात. हाजे बद्दल तुमकां कितें दिसता? सांगपाचें म्हणल्यार इलेक्शन म्हणटा तें एक सेवा आनी जेन्ना तुज्यांनी स्वताचीच सेवा सारकी जायना जाल्यार तूं इलेक्शनान कित्याक पळयता? कांय लोक जे आसा तेंचे कडेन सारकी चलपाक जायना, उलोवपाक जायना, ते आतां फुडें सरता इलेक्शनाक बसपाक. खरेपणीत जे यूथ आसा म्हणजे जे नेण्टी भुरगीं आसा तांकां प्रमोट करपाची गरज आसा. कारण आमच्या देशाक चडशे लोक जो आसा ते यूथ आसा. सो युथाक फुडें काडपाची आनी हे जे पळय आमगेले जे रिटायरमेंट घेवंक सोदना तांणी विचार करपाक जाय आनी ह्या युथाक फुडें काडपाक जाय. हे जाणटे लोक रावपाक सोदतात, ही सेवा काय मेवा? न्ही, ती एक तांकां एक आस जाल्ली आसा. आनी कांय लोक ते कांय जाण म्हणटा कितें पॉलिटिक्सां म्हणटा रिटायरमेंट ना. खरेपणी पळय गेलें न्ही तूं, आमी उदाहरणाक तुका एक हें सांगता, अमेरिकाचे कितलेशे राष्ट्रपती पळय ते एक पाटी एक 5 ते 10 वर्सां टर्म केले, घर बसले. त्यान दुसरी तूं कसल्याक इनवॉल्व जायना, ते सेव करता, सोशल सर्वीस म्हणटा ते करता. पूण आमगे सोशल सर्वीस करूंक सोदना. आमगेलें कितें जाय, राजनितीक राजकारणां येवपाचें आनी लोकांचे सगळे पाड घालपाची, ही सेव करपाची. एक फावटी राजकारणान आयलो किंवा तूं मंत्री किंवा आमदार जालो की तुज्या 7 पिढीक कांयच प्रॉब्लम येना अशें खूब लोक उलयतात. हाजे बद्दल तुमचें कितें मत? पळय आमी म्हणटात आनी ते कडेन चित्ता आसतले 7 पिढी कांय प्रॉब्लेम जायनाच म्हण. पूण देव न्हिदलो ना, देव पळयता वयल्यान, कळ्ळें तुका न्ही. जें कितें पळय घडपा आहा न्ही तें घडटलें. जेन्ना तूं दुसऱ्या दुखयता आनी दुसऱ्याचें मन वायट करता न्ही, पाड करता न्ही, तेन्ना तुजेर येता एक दीस ना एक दीस तुका तें कळटा. प्रश्न आसता तुमकां की गोंयांत डेव्हलपमेंट मोठ्या प्रमाणांत जाता, ह्या डेव्हलपमेंटा बद्दल तुमकां कितें दिसता? जशें तुमी म्हणटा न्ही डेव्हलपमेंट म्हणटा पळय, आज सबंद गोंयभर पळयलें न्ही रस्त्याक खड्डे पडले आसता.
ब्रीज जे आसा आमचो जो आमकां उदाहरणाक जो आमचो माशेचोच ब्रीज आसा ताजी परिस्थिती पळय कितें जाल्ली आसता सगळे सबस्टँडर्ड काम करना ताजेर कोणूच लक्ष घालना कारण कितें आसता सदांच आपली बळस भरली न्ही जाल्यार दुसऱ्याच्यान पडून गेलें ना सो हे डेव्हलपमेंटाच्या नांवान हो एक मोठो घोटाळो चल्लो आसा आनी गोंयचें नांव खंय तरी पाडता ते एक म्हाका दिसता हाजेर कोणी तरी लक्ष घालून हें सुदारण करपा जाय गोंयान आतां तुमी पळयता वतात ती प्रोटेस्ट चल्ला दोंगर कापणी चल्ल्या नाकाशिल्लें चल्लां आनी हे कोण गोंयकार न्ही हे सगळे भायले लोक येवन गोंय एकदमान लुटपाक लागल्यात आनी आवाज करतलो म्हळ्यार प्रत्येकाचो आवाज खंय तरी दबयतात सपोज जर कोण गव्हर्मेंट सिरिशी आसा ताजे ट्रान्सफर करतात जो कोण दुकान चलयता ताचेर रेडी पडटात आनी लोकांक एक नमुन्याचें भितीचें वातावरण निर्माण जालां आतां परत एकट्यान स्टेटमेंट दिला की हांचे परस पुर्तुगेज खूब बरे आशिल्ले म्हूण कारण पुर्तुगेजाच्या टायमार डिसिप्लीन आशिल्लें आनी प्रत्येकाक उलोवपाक अधिकार आशिल्लो पुर्तुगेज गेले आमी स्वतंत्र जाले पूण आमी खरेंच स्वतंत्र आसा काय सांगपाची गोश्ट म्हणल्यार हे जे कोण कितें उलयता न्ही ते खरेपणी वायट हांव आयज सरकाराक जबाबदार थरयना ताका जबाबदार आमी जनता जी आसा न्ही 5 वर्सांक एक संदी मेळटा आमकां जे कोणी बरें केलां ताका दवरपाचो वायट केलां ताका पयस काडपाचो आमी ते कित्याक करना आमची नदरे दिसता त्या मनशान वायट केलां तरी सुद्दां आमी ताका लागून गळ्या हें घालून भोंवता तें करता अशें करता पूण त्या मनशान कितलें वायट केलां तो विचार आमचे इलेक्शना दिसा आमची मती कित्याक येना होच म्हाजो एक मोठो प्रश्न आतां खुबश्या फावटी आमी पळयतात एक भुरगो 16-17 वर्सांचो जालो किंवा 20 वर्सांचो जालो तो खंय तरी सांजचो याडच्यान भोंवता आनी तो इल्लेशें कप मान घरा कडेन येता घरा कडेन आयलो की ताका जर आवयन बरो तापयत जाल्यार तो फुडले फावटी तें कर्म करना पूण ताका थोडी आवय कितें करता बाबा आयलो रे बरो करून जो कितें घेतलें तर अमकें घेतलां तर फुडले फावटीचें ताका बरो प्रेम करतात आनी नेक्स्ट टायम तो परत येता आनी ताज्या चड मानता ताजे नंतर आनी इल्लें चड मारता आनी तागे मनाक कशें उरता की आपूण जें करता तें आपल्याल्या फॅमिलीक आवडटा दिसता मग ताका पयल्या दिसा जर बरो तापयत जाल्यार तो तें काम करना आयज सरकार खंय तरी आमचे अगेन्स्ट काम करपाक लागला अशे लोक उलयतात हांकां जर आयजूच वटणीर हाडली ना जाल्यार हें मुखार चालू उरतलें तो म्हणटलो आपूण करता तें पब्लिकेक बाजी दिसता आसतलें म्हणून हाजे बद्दल तुमकां कितें दिसता खरें म्हणल्यार प्रत्येक वोटरान ज्या मनशाक निवडून हाडला ताणें प्रश्न करपाक जाय खरें म्हळ्यार 5 वर्सां एक फावटी ते येता आमची दारां येता आमी तांची दारां वचपाक जाय वचोन तांचें लक्षां हाडपा जाय बाबा हें करता तें सारकें ना तूं दुसऱ्याक फेवर करनाका हेका वायट कर तेका सपोर्ट करनाका हें वायट आज जें उदरगत जाता पळय ती कांय लोकां जे समर्थक आसा तांची घरा कडेन जाता दुसऱ्या घरा कडेन जायना हें आनी कसलें राजकारण हें असलें राजकारण आमी बंद करपाक जाय आनी तांची नदरेक हाडपा जाय कित्याक हें वायट म्हण हें टॅक्स भरता पळय सगळे लोक भरतात समर्थक भरता ओपोजिशन भरतात समर्थकाक घरा कडेन व्हडले व्हडले रोड लायटी घालतात आनीक जे समर्थन करनात तांकां लायटी बिटी कांय नात जाल्यार तुमी समर्थक आसात तांचे कडेन टॅक्स घेवचे आनी जो समर्थक करना ताचे टॅक्स घेवचे हें दिसता तुमकां खरेपणी तूं सांगता तें एक वाटेन सारकें कित्याक टॅक्स जेन्ना सगळे लोक भरता न्ही सगल्यांक डेव्हलपमेंट जावपाक जाय सगल्यांची उदरगत जावपाक जाय पूण आयज अशें घडना बारीकशा लेवलार आमी पळयता जे कोण तुजी बाजून आसले तांचेच तें जाता आनी जे कोण तुजे बरोबर ना तांचे खुबशे वायट करता ही एक दुखाची गोश्ट असलें राजकारण जावपाक जायना कारण असलें राजकारण केलें न्ही त्या मनशाक तूं दुखयता आनी अक्षरशा तांचे श्राप घेता ते श्राप तुमी घेयनाका एक ना एक दीस तुमकां तेजें फारीकपण दिवचें पडटलें एक म्हण आशिल्ली निळू म्हजो निळू कोलत्यांनी खेळूं घर जळ्ळ्यार जळूं पूण निळू आमचो खेळूं आयज आमच्या गोंयांत तेंच जालां हांव ह्या पार्टेचो हांव त्या पार्टेचो आनी जी पार्टी आपल्याक लायक आसा ताणें गोंय जळयल्यार सुद्दां जाता पूण आमी ताचे बरोबर तांकां आतां लोक अंधभक्त म्हणटात हे अंधभक्त कोंकणी आहा दोनी पार्टीचे आसात पूण स्ट्रॉंग डिसिजन घेवपाची आयज वेळ आयिल्ली आसा अशें आतां लोक उलयतात कारण आयज आमचें गोंय हाता भायर वचपाक लागलां हाज्या फुडल्या पिळगेक मँग्रोव्ज म्हणटा तें कितें पळोवपाक मेळची ना दोंगर म्हळ्यार कितें पळोवपाक मेळची ना आनीक डेव्हलपमेंटाच्या नांवान जें कितें चल्लां तें पळयत जाल्यार फुडली आमची पिळगी आसा त्या पिळगेक कांयच पळोवपाक मेळची ना अशें बाब तुमी आमचे बरोबर आयज डिस्कशनाक आयले आमी तुमकां पयल्यान तुमी तुमचो चडांत चड वेळ काडून हांगा आयिल्ल्या बद्दल तुमकां देव बरें करूं.